Sanjay Gunta Mare. Sogunta, re sanjão gunte sogunta, sanjão gunte sogunta, re sanjão gunte sogunta. Amilhai vorsanu, os galai forsanu, amilhai neele, os galai doele. Sanjão patore magota, re sanjão patore magota, sanjão patore magota, re sanjão patore magota. Sogunta, re sanjão gunte sogunta, sanjão gunte sogunta, re sanjão gunte sogunta. Sanjão gunta, jakna goro ponta, sanjão balizo, buscão amzo dolizo. Sanjão coria oração, re sanjão coria oração, sanjão coria oração, re sanjão coria oração. Ô Luizinha! Esta muronação, gente, copela que ela pulante. Ô Maria Lina. Sanjão gunte sogunta, re sanjão gunte sogunta, sanjão gunte sogunta, re sanjão gunte sogunta. Atange un pide, montai sogle vade, ragile ke maiku, eni udki malmun baiku. Hai sanjão baik polo saiba, ati todo oi kadai teka. Sanjão baik polo saiba, ati todo oi kadai teka. Konsuman, poros digo. Sogले जाऊया को तो लाइक दिगो. Viva Sanjão! Comandera! Ladies and gentlemen, traditional music, the brass band. Happy New Year! आमचे कालपोकार Bless the dance floor. And mind you, this is going live.
साहेबांनी ओचे हाडला ओचे So let's all welcome there. कोण पोणूस घेऊन येला, कोण ओचे घेऊन येला, कोण बरी व्हडली कॉपेला हाडल्या आणि फ्रुकार टीम. They're also going to be performing here, so there's going to be something that's very traditional going to be shared. आम्ही हांगासर तर नदर मारीत सगळीच कुशालकाय आमकां दिसता. आनी हे वेळार आयज आमी हांगासर तर एकठांय जाल्या फाल्यांच्या दिसा ही परब जावन आसा सांजो. तरी पूण आयज आयतार म्हणटच सगळ्यांकूच सुटी आसा आनी हेच मनान धरून क्रुझेरियन्स ह्या आमच्या भावांनी हो समारंभ आयज दवरला. कित्याक अदीक आदल्याच दिसा सावन कुशलकाय वाडोवप. तर हे मनान धरून पयले सुवातेर सगळ्यांक तुमकां हांगासर माये मोगाचो येवकार आमच्या क्रुझेरियन्स भावांच्या नांवान आमी तुमकां कुशालकायेन येवकार दिता. पातकूर फादर माउरीस आसा, पातकूर फादर रिचर्ड आसा, तांच्याय नांवान आमी तुमकां आयचो दीस कुशालकाय जावन येता. आनी कित्याक म्हणपाचो सकाळीं हांव क्रुझेरियन्स एकल्या मेंबराक म्हणटालो, अरे आज रेड एलर्ट आहा. पूण हांवें म्हळें भियेनाकात, देवाच्या हातांत आसा, आमच्या हातांत ना ती. आनी काय बरें वातावरण आमकां दिलां. ह्या पासून पयले सुवातेर देवाक दिन वाचूया. कित्याक आमची कुशालकाय अदीक वाडोवन. पूण सांजे पावस येतलो समजनाकात, हेच वातावरण आसतलें म्हणून. आनी पावस आमकां गरजेचो. तर पयले सुवातेर चड लांब घेवन आनंदमाई फादर एकाच सरमां कोत्तलो आनी कितल्या काबां कोत्तलो तेंय जाता. हे मनान धरून आमची काय बरी नेसन भाव भयणां आसात पळयात आमच्याच गांवची. आनी म्हणटाले ते भाशेन आमच्याच गांवच्या नवी काजारी आसात. पातोळ्यो, पणस, दुसऱ्यो जायत्यो वस्तू तांच्या हातांनी पडटा. आनी तांचेर जर तुमकां नदर मारीत तांच्या तोंडाचेरच कळटा ती कितली खुशाल आसात ती. त्या पासून मोठ्यान तांकां ताळयो मारुया. दुसरे सुवातेर हो इतलो बरो वातावरण जावं प्रोग्राम घडोवन हाडूंक सोंप्यानूय आमचे भाव क्रुझेरियन्स जे आसात ते दीस रात वावुरतात. आनी जायते फावटी वी हियर क्रिटिसिजम ऑल्सो. विथ ऑल द क्रिटिसिजम्स आयज हो तांणी सोबीत प्रोग्राम तयार केला. जायते क्रिटिसिजम आमकां आसतलेच. कित्याक कोण म्हणटलो सोरो पिवप सारकें ना, कोण म्हणटलो आनी हें सारकें ना, कोण आनीक म्हणटलो तें सारकें ना. पूण म्हज्या मना प्रमाणे ही आमच्या भावांनी जें ऑर्गनायज केलां तें भावपण वाडोवप. हे पासून ताका आमी सगळ्यांक ताळयो मारूया. आनी म्हजी उतरां तुमी आयकली. आनी आयज आख्खोच दिसभर आमची कुशालकाय वाडोवन हांगासर कांय बरी भेणां आसात, दुसरे जायते प्रोग्राम आसात. तातूंत सगळीं आमी वांटो घेवया, आमची कुशालकाय वाडोवया. हेच आमचे आवडे जावन आसात. भावपण वाडो, कुशालकाय वाडो आनी तातूंतल्यानूच देवाक दिन वाचूं. हें मनान धरून 7वो क्रुझेरियन्सांचो प्रोग्राम आय डिक्लेअर इट ओपन. देव बरें करूं. अनपुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. प्रिच्या बाबा मनशाक जायत्या देणेनी तूं बोत्ता आनी तुवें हो आमचो गांव सांताक्रूजचो जो आमकां यानीक फाव केला तुजेच एक देणी. आनीक आमी सगळीं आयज एकठांय जावन क्रुझेरियन हे आमचे भाव भयणां यानीक फुडें येवन यानीक हो समारोप जो बावतिस्ताचो समारोप तुजे वर्ते मोहिमे खातीर आमी सदांच वावरूं आनी जें कितें बरेंपण आसा तें दुसऱ्यांक एकामेकाक वांटूं. कित्याक जेजून कुशालकाय वांटली तेच परी जो बावतिस्तान कुशालकाय
दुसऱ्याकय फाव केली तर हीच कुशालकाय न्हूच एक समारंभ कसो उरूंक यादी कसो पूण यानी की समारंभ उद्देशी जो हेतू आसा देवाक परगटपाचो तो साकार जावन आमकां कृपेन भर मारी आमचे माई तूं आमच्या सांगाताक राव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तो आमचोच भाव तेका लागून ते जाता ना जाल्यार आमकोणें जावचें नासलें दिस इयर इट इज नो मच स्पॉन्सर तितले कांय ना पण तरी आसतना आख्खो सेटअप मारला पावर डेकोरेटर्स तेका मोठ्यान ताळयो मातच्यो आनी हे हॉल आमकां दिला ब्युटिफूल एम्बियन्स कशें आमचो भाव गाब्रियल एस्ट्रेला ताकाय देव बरें करूं म्हणटा मागीर उरलेल्याची लायन आहात मागीर पळोवया ओके आतां परफॉर्मन्स आहा 7 ऑगस्टीन ह्या वाड्यार सगळ्यांनी एकठांय केला पळोवया कसलें नाच तें सांगे घुमता मरे La la la